हालो, येवकार तुमकां सगल्यांक। आयज हांव कोत्ता कुवाळ्याचे कालदीन। कुवाळो मनशाचे भलायकेक सारको बरो, तेका जायते हेल्थ बेनिफिट्स आसात। आयज तुमकां हांव एक कुवाळ्याची रेसिपी करून दाखयता। कुवाळ्याचे कालदीन करपाक हांवें अर्दो किलो कुवाळो घेतला, तो बरो क्लीन करून तेजे बारीक कुडके केल्यात। मागीर हांवें नाल्लाची सोय घेतल्या 2 कोपां, सुकी कोथमीर घेतल्या हांवें 1 टेबल स्पून, हे हांवें मिरयां घेतल्यान 10, तिकी 1 इंच घेतल्या, हळदीचो पिठो 1 टीस्पून घेतला, जिरें घेतला हांवें 1 टीस्पून आनी लसूण घेयले। टोमाट घेतला एक व्हडलें आनी पियाव घेतल्यात 2 बारीक कातरून, मीठ घेतला टेस्टाक, 2 सोलां घेतल्या, एक हांवें जिती सांग घेतल्या आनी 150 ग्राम्स हांवें सुंगटां घेतल्या, ती बरी क्लीन करून तेका मीठ लायलां आनी 1 कप हांवें उदक घेतलां ती सोय वांटपाक। आतां हांव नाल्लाचो सोय वांटून नाल्लाचो रोस काडटा। 2 कोपां ही आमी सोय जी घेतली ती आतां वांटतले। सोय वांटून तिजो रोस काडपाक हें हांव सगलें घालतां। जिरें, हळदीचो पिठो, तिकी, मिरयां, कोथमीर आनी लसूण। हितून हांव आतां 3/4 अशें उदक घालून तेजो दाटूच रोस काडटा। आतां हांवें सोय वांटून तेजो रोस काडून घेतला। हो हांवें पयलो दाट सोयेचो रोस काडून घेतला आनी मागीर तितूनच अर्दें कप उदक उरलोलें पळय, तितून तें उदक घालून हांवें अर्द्या कपाचो रोस काडून घेतला, हो पातळ रोस। आतां हांव एका आयदनाक तेल घालून हो पियाव बरो भाजून घेता। पियाव मातसो बेगीन भाजून येवपाक आनी बरो सॉफ्ट जावपाक हांव इल्लेशें मीठ उडयतां चिमटीभर। आतां हांव पियाव मातसो कलर चेंज जावपा लागतरी हितून हे टोमाट घालपाचे, जिती सांग आनी सोलां घालून बरें फोंड मारून घेवपाचें। टोमाट मातशें सॉफ्टशी जालें म्हणटरी ही सुंगटां धुयन करून बरी घालपाची आनी तेकाय मातशें 1-2 मिनट बरें फोंड मारून घेयात। आतां हांव हे कुवाळो बारीक कुडके केल्ले ते हितून फोंडान घालता।
हो आतां हांवें तो पातोळ रोस काडलेलो तो तितून घालता. आतां तेका एक लीड लायन तें बरें उकडूंक दवरता. तेका आतां लीड लाव तें बरें शिजोवन दी. आतां हो कुवाळो शिजलेलो आसा, सो हांव ते आतां दाट हांवें सोयक वांटलोली ती दाट रोस काडलेलो तेजो, तो दाट रोस आतां हांव तितून एड करता. आनी मीठ टेस्टाक. आनी तें बरें मिक्स करून घेता. आतां एक पाटी बरें मिक्स करतरी हांव तेजेर धाकणें धाकून बरो खतखतो येवंक 1-2-3 मिनट दवरता. हें चोय आतां आमचें गोवन कुवाळ्याचें कालदिनजान रेडी जालां. ही म्हजी रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार आनी असले व्हिडियो तुमकां आनीक पळोवपाक जाय जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी शेअर करात. देव बरें करूं.